들어올 거라 아마. 저기 나와요, 형. 아침 들어올 거 말려나? 아, 거기서 나와라. 아미 아따 EDC 그래 아싸. 아니 येपो आता सद्या स्मार्ट सिटीचे काम नेटान चाललेले आसा ते उदीक आता पिवपाक लोकांक उदक ना गोंयान आनी सगळे वर भर जाले उदक व्हांवतात हांगा रे आनी हेका वाली कोण ना सगळे गायब बाप नंबरी बेटा दस नंबरी ते दोगूय गायब म्युनिसिपालिटीचे कोण ना स्मार्ट सिटीचे कोण ना लोक हांगा उदक फोडफोडटा गोंयान आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंताचो वाडदिवस आनी हांगा कशी गंगा व्हांवता ती पळया पणजे अशी ही स्मार्ट सिटीचें काम 31 मे पर्यंत जातले कशें हो सर्वसामान्याचो प्रश्न ते पळय लोकांक फटयता न्हू संजीत रॉड्रिक्स सांगता लोकांक जाय ते उलोवन आपल्याक पडलेले ना म्हणून आतां हे उदक जवळ जवळ वर भर जाल्यार व्हांवता 10 जाणांक तरी कॉल केलो पण कोणूच दखल घेयना लोकांक पिवपाक एक वेळचें उदक गावना आनी ताची कशी विलेवाट लागता ती पळयात तुमी खंय गेले स्मार्ट सिटीचे ऑफिसर खंय गेले बाप नंबरी बेटा दस नंबरी खंय ऑफिस म्युनिसिपालिटी खंय आसा इमिजिएटली येवन बंद करचें पळया कोण तरी या बाबा हांगा पळय लोकांक तुमकां पिवंक गोंयान उदक कशें व्हांवयता पळय म्हाका दिसता जवळजवळ 1.5 वर जालें उदक व्हांवतात हांगा रे कोण दखल घेतलो आमचें कर्तव्य आमी लोकां पर्यंत पावपाचो करता ही तर जेवण जावनी कोण तरी येवनी आनी तें बाबडो बंद करून न्ही लोकांक 2 वरांच्या भितर उदक तरी पिवपाक गावनी 1.5 वर जालें 1.5 वर जालें लाखांनी आमकां लाखांनी लिटर उदक व्हांवन गेलें आसता की ताचो जो फोर्स आसा तो पयशे न्हू सहज आमकां थोडें उदक व्हांवन वचून आसतलें 1.5 वर जालें उदक कोणूच ना घरा आतां आनी रातभर म्हाका दिसता गंगा व्हांवत रावतली दिसता म्हाका जेसीबी फुटले आरे जेसीबीन काय काम करता काम तेंकां म्हणला ते स्मार्ट सिटीचे वर्कर तेंकां वर्कर म्हणपाचें ना हे कोण तरी लेबर हाडटा मरे आनी लेबरांक काम दिल्लें आसा स्मार्ट सिटीचे इंजिनियर फुड्यान रावन काम केलें जाल्यार अशें जावचें नासलें हें लेबराचें काम हें हांवें खरें म्हणचें जाल्यार PWDचे ऑफिसर किंवां कामगार आसपाक जाय काम करता आसता हांगा कोण ना ते लेबर येता फोडटा चल्ले 1.5 वर जाले वयता हेका आतां कोण रिस्पॉन्सिबल सर्वसामान्य पिवपाक उदक गावना मरे गोंयान आमच्या आनी हे कितें जालें चललेलें आसा तो मारून गेलो